भायल्यान हांगा येवन तांकां फुकट आमी हांगा कितें फंक्शन केल्ल्या भशेन तेंच्यांनी केलां. जर तांकां जर सांगपाचें आशिल्लें की पॉलिटिकल पार्टीज जर हांगा करूंक शकना जाल्यार तेंच्यांनी आमकां जेन्ना रेजिस्टर करपाक गेल्ले तेन्ना आमकां रुल्स हांगा हाडून दाखोवंक जाय आशिल्ले. आमी 10 तारखे हिंगा हांव आनी तशेंच तेवतीन सरेन आमी हिंगा ऑलरेडी बुकींग केलोलें हॉलाचें, पेमेंटूय केल्लो, सगळें जाल्लें आनी त्या टायमार आमकां कांय रुल्स एंड रेगुलेशन्स कांय आमकां प्रोड्यूस करूं ना जेन्ना आमी हें हॉल बुकिंगा आयले तेन्ना. आमी हांगा आमगेले यूथ विंगा आमी सगळे आमी हें करपाक आसलोले, सगळे आमचे इनॉग्रल फंक्शन आसलो यूथ विंगाचें. गोंयांत आनी आसात ह्या रवींद्र भवनांनी बीजेपी जी पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी आसा, जी आयज सरकार ना, तेंचे इव्हेंट जाता. जेन्ना हो कायदो आसा जाल्यार ते आमकां कायदो आयज दाखयता की पॉलिटिकल पार्टींक इव्हेंट करपाक मेळना म्हणून, जाल्यार हो कायदो बीजेपीक कित्याक लागना?